नाल्ल हो आमचो खूब वर्सांचो आनी तो आतां भरला आनी हो जर डिसिल्डींग करिना जाल्यार येते व्हडले तळे बांदून कांय फायदो ना। आनी हो डिसिल्ड करीत आख्खें शेत आमकां रोवपाक मेळटलें। हे जेन्ना उदीक सारकें खातराना तेन्ना सगळें उदीक वयर उरता आनी शेत फुगता। जर तर शेत सुकलें जाल्यार लोकांक सगळ्यांक लावपाक मेळटलें। हो इतलो इम्पॉर्टंट नालो आसा। आतां तो कितली वर्सांच जाली ते उसपूंक ना आनी बरो रुंद आसा तो। हांगा साकून सारको पोवड्या मेरेन आसा। पोवडो म्हणून आमचो एक मारुती देवळाचो एक गांव वाडो आसा। ह्या जो कोणाक पर्यंत कितल्या जाणांक फायदो जाता? आख्खो आमचो वाडो ते चड जर पावस पडत तो पोवडो म्हणटा तो बुडटा। तो जर डिसिल्ड करीत पोवडो वाडो आमचो एक सेव जातलो आनी आख्खें हें शेत आसा जवळ जवळ हे आमचे शेतकरी लोक आसा पळय ते सगळे हेजे सस्टेन जावंक शकता हो डिसिल्डींग करीत जाल्यार। हो व्हेरी इम्पॉर्टंट। आतां मिनिस्टर येतलो हांव तेजे कडेन उलयतलोय। आमच्या आमदाराकूय सांगलां आमदारान सांगलां आपूण ते करता आनी ते मिनिस्टर खंयचो सुभाष शिरोडकर तेजे कडेन उलयता आनी सर WRD मिनिस्टरा कडेन तूं एक कागाळ पावयल्या? ना पावूंक ना। आतां ताका तो येतलो न्हू पर्सनल ताका दाखयता आनी ती करपाक लागी। ही आमी प्रोसेस खूब पयलीं केल्लो करपाक जाय म्हणून ते आजून कांय वाटचालीक लागूना। आतां हांव मिनिस्टर आयज येता तेजे कडेन उलयता आनी ते करपाक लावता। एकंदरीत शेतकऱ्यां खातीर हो फायदेशीर आसा? फायदेशीर 100%।